मोगळा सोम्या आमी तुका स्वागत म्हणटा ह्या जाग्याचेर. दोग या तेग तुज्या नांवान सांगता मेळटा आसतना आमच्या मोदेगात आसा म्हूण सांगुल्लो सोमीन तूं जावन आसाय आनी तूं आमच्या मोदेगात आसाय देखून तुका आमी अर्गां दिता, तुका स्वागत करता. आनी तूं आमचे सांगता उलोवं सो देव देखून आमी तुका अर्गां दिता. आनी तुजो ताळो आयकूंक आमी आशेता. पवित्र आत्म्या तुज्या अधीन आमी जाता. आमचे कान, आमची काळजां, आमची मोनां हर एक तुज्या अधीन आमी करता, समर्पण करता. आनी आमची आशा एकच जावन आसा ह्या जाग्याचेर तुजें राजवट हांगासर येवं दी, तुजी खुशी जावं दी बापा. तूं आमचे लागीं उलय, आमकां तूं बळवंत कर. आनी आमी आशेता आमी फकत काणी आयकल्ले बरी आयकनासतना तुजें उतार आमचें थंय काम करूंक सोडचें तसलें आमी हर एकलीं जावच्याक उलयतलो. म्हणजे हांव तो ही स्टडी दिता आसतना हांवेंय आयकूंक तुजो ताळो आनी तुजें उतार कितें आसा गी तें हांवें उलयतल्यान आनी आयकतल्यांनी हर एकल्यांनी ताका खाल जावन तुजी खुशी करचें तसलें, तुजी खुशी आशेवचें तसलीं आमी जावन मुखार वचोंक आमकां साध्य कर. आमच्या सांगाता तूं राव. हें रेकॉर्डिंगूय तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. हर एकान तुका महिमा जावं दी. पवित्र आत्म्या तूं आमकां चलोवन व्हर, आमकां प्रकटन दी. आमच्या उतरांच्या केसड आमच्या काळजांत तूं उलय. म्हज्या उतरांच्या केसड आमच्या काळजांत तूं उलय. तुजें उगडापण दिवन आमकां तूं चलय. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. थँक यू जेजस. थँक यू जेजस. हालेलुया. सो आज हांवें तयार केल्ली ती स्टडी जावन आसा वेटिंग अपॉन गॉड टू रिन्यू स्ट्रेंथ. आमी देवाचेर राखून रावचें. आमचें बळ वृद्धी करच्या खातीर, आमी बळ घेवच्या खातीर, बळ नव्यान आमी घेवच्या खातीर, बळवंत जावच्या खातीर देवाचेर राखून रावचें. ओके. सो कोंकणींत तें ट्रान्सलेशन आमी पळयतना इल्लेशे व्यत्यास आमकां पळोवंक मेळटा. आयजाया 40 वर्सेस 28 तावन 31 म्हणसर आमी पळयता. सो कोंकणींत हांव वाचता. हांवें बदलावन कर्ण बरयल्लें आनी ह्या मस्त पयलें एक फावटी हांवें ह्या उतरांत हांव संदेश दिल्लो, पूण आज आमी करची स्टडी विंगड ते तांतले थोडे संगती परत आमी ध्यानाक हाडूंक पुरो. पूण हांगासर आमी 28 तावन हांव वाचतां, पूण आमचें चड गमन 39व्या वचनाचेर आमी दवरचें जावन आसा. ओके. सो तुका कळीत नातलें गाय, तुवें आयकूंक नातलें गाय. सर्वेस्पोरू सस्नाचो देव पृथ्वेच्यो शिमो ताणें रचल्यात. तो थकना, तो दमना, ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना. थकलेल्याक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्याक तो घटाय दिता. युवक थकोन आनी दमोन वेतीत, तरणाटे आदलोन पडतीत. पूण सर्वेस्पोराक राखून रावतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. गरोडा परी ते उंचायेर उबतले. ते धांवतले पूण थकचे नात. ते चलतले पूण दोळ्यांक काळोख येवन पडचे नात. ओके. सो हांवें तें फेंट आसले कडेन तें आमकां समजोवच्या खातीर ओके दमचे नात आनी कालांपुरा बरयल्लें तें तो 39व्या वचनांत हांवें तें बदली करून इंग्लिशाचे सारके तर्जुमो हांवें थंयसर केला. ओके. तें कितें सांगता, दे दॅट वेट अपॉन द लॉर्ड शॅल रिन्यू देयर स्ट्रेंथ. कोण सोम्याचेर राखून रावतात, एक्सक्यूज मी, वेट अपॉन द लॉर्ड, सोम्याचेर राखून रावतात, सोम्याकच पळोवन रावतात, सोम्याचेर पातयेवन तांचें सगळें गमन ताचेर दवरून तो कितें सांगता गी, तो कितें उलोवंक आशेता गी, तो कितें दिता गी, तें घेवच्या त्या स्थितीर आमी रावता, अवकाश करून दिता. ओके. सो दे दॅट वेट अपॉन द लॉर्ड म्हूण सांगल्यार ताचे मुखार ते वगे रावतात, उलोवनच रावतात न्ही. ओके. हांवें थोडी स्क्रिप्चर्स आमी पयलें पळोवया, मागीर हांव ताचो अर्थ सोडोवन सांगूंक प्रयत्न करता. ओके. Psalm 40 verse 1 आमी वाचया.
कीर्तन 40 पयलें वचन. सो हांगासर मस्त कडेन दुसरें तर्जुमो करतानी दिला, अत्रेगान या विश्वासान तशें पुरा म्हूण सांगून. ओके, तें एडिशनल तें आमी घालयत, पूण मेन सब कितें वेट अपॉन द लॉर्ड म्हळ्यार सोम्याचेर राखून रावचें, सोम्याक राखून रावचें. ओके, राखून रावचें मिस जालां. वेटिंग अपॉन द लॉर्ड म्हळ्यार ताका राखून रावचें. तूं उलय सोम्या, हांवें उलयलें चड जालें, या हांव तूं उलय तें आसा. आतां तुवें उलोवंक तुका हांव राखून रावतां, तुवें बॉल दिवंक हांव राखून रावतां. म्हज्यात सक्तेन मस्त हांवें केलें, म्हज्यात जाणवयान हांवें मस्त केलें, पूण आतां तुका हांव पळोवन रावतां, तुका हांव राखून रावतां. तुका कितें जाय, तूं कितें उलोवंक आशेताय, तूं कितें म्हाका सांगोंक आशेताय, त्या रितीन आमी ताचेर राखून रावता. तो सोमी म्हणून आमी राखून रावता, तो सर्वेस्पर म्हणल्यार आमी राखून रावता, मानाक योग्य म्हणल्यार आमी राखून रावता. आमी चांय करून सगळो दीस उलोवन रावचें न्ही, बगार आमी उलोवचें, आमी स्तब्ध करता, आमची चिंतना ताचे मुखार रावयता, तो सोमी म्हणलें ओप्पोन घेता आनी त्या अर्थार आमी रावता. ओके, तें मतीन दवरून आमी सकट स्क्रिप्चर्स आमी पळयता. आतां कीर्तन 40 वर्स 1. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. ओके, हांगासर इल्लेशें बरें करून आसा थंयसर. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. आय वेटेड पेशंटली फॉर द लॉर्ड, ही इन्क्लायन टू मी अँड हर्ड माय क्राय. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली म्हणच्याक हांवें सोंसणिकायेन या राखून रावून हांवें सोम्याची वाट, सर्वेस्पराची वाट पळयली. पळयत हांव रावलो. तो म्हजेशी बागवलो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. ओके, हांव पयलें उलयलो, पूण ताची जाप आयकूंक हांव राखून रावलो. हांव उलयत रावन जाल्यार आमचें मस्तपटी कितें जाता की म्हळ्यार मागण्यांत आमी सांगते आसता, पट उलोवनूच आसता. आमी ब्रेक फेल जाल्ल्या कारा बरी आमचें इतलें फास्ट येता की ताच्या उपरांत आमेन म्हणून जाता. तो कितेंय सांगोंक आशेता की पब्लीक प्रेयराचेर ऑफकोर्स आमी मागणें करता, आमी ताचेर राखून दुसऱ्यांनी मागणें करतना आमकां आयकूंक कान आसा जाल्यार सोम्या उलय, आयकता तुजो साकोर म्हणून ताचे मुखार राखून रावल्या जाल्यार मस्त पुरो सांगोंक तो शकतलो. पूण आमी सांगूंक आमी आमचीच खुशी, आमी चिंतलें तेंत देवाची खुशी म्हूण थोडे फावटी समजता हांव, आनी ताका राखून रावना, ताका अवकाश दिना. ताणें सोम्या तूं उलय, तुजी खुशी कितें म्हणलें कळय, हांव चिंता तुजी खुशी हें म्हूण, पूण तूं कितें दुसरें सांगोंक आसाय की. ह्या दिसांनी मस्तपटी हांव मागणें करता ह्या रितीन, मागणें करता म्हूण न्ही, मागणें करता ह्या रितीन. सोम्या हांवें हांगासर तयार केला हो संदेश, पूण तो बदलूंक तूं आशेताय जाल्यार हांव बदलूंक तयार आसा. हांवें खंयचें बरें इल्लें तें उलोवं नजो म्हूण तूं सांगताय जाल्यार हांव तें बदलिता. हांव तें सांगूंक तूं वचना. तुजो ताळो आयकूंक म्हाका साथ दी कर. तूं कितें सांगूंक आशेताय तें म्हाका समजोंक साथ दी कर. तें कोणाक दुसऱ्यांक सभेक तूं सांगताय जाल्यार तें सांगूंक म्हाका तूं कृपा दी. हांवें सांगचें या हांवें चिंतचें तें सांगच्या बदलाक तूं कितें सांगोंक आशेताय तें सांगूंक म्हाका साथ दी कर. तें म्हजें मागणें जावन आसा. आनी सबार फावटी संदेश हांवें बदलिल्ले आसात. ओके, सो बदलिल्ले आसात. कित्याक म्हळ्यार क्रियेचे घडये थोडे फावटी 10 मिनटां आसतना परचे म्हाका उडास आसा. दुसरे कडेन एका मिटिंगान हांवें सक्कड आदले दिसा तयार करून दिलां, पूण हांगातान भायर सरोंक आसचें एक 15-20 मिनटाच्या पयलें म्हाका बगलें दुसरेंच सोमी कितें दुसरें सांगोंक आशेतां, आनी 10 मिनटांनी म्हजो संदेश तयार जालो. केदाळय जायना तशें, पूण ते दीस तयार जालो. सो आनी तें कॉन्फिडन्स म्हाका आसलें. सोम्या म्हजी उतरां न्ही, बगार तुवें सांगल्या खातीर हांव सांगतें आसा. म्हजी जाणवाय थंयसर ना आनी जाणवाय उपयोग करूंक वेळय ना म्हाका. सो तुवें कितें सांगलां तें हांव सांगतां. काम करचें तुजेर अवलंबून आसा. तूं कितें कोणा कडेन उलोवंक आशेताय तें तूं कर. ताका म्हणचें राखून रावचें म्हूण सांगून. ओके, ल्हानसो एक असो अर्थ हांव केदाळय राखून रावता म्हूण न्ही, हांवें मस्त शिकोवंक आसा. हो संदेश म्हाकाय तुकाय आमकां सगळ्यांकी तो जावन आसा. सो हांव सोंसणिकाय सांबाळन या आमसोर करिनासतना, आय वेटेड पेशंटली, आमसोर करिनासतना ताका उलोवंक अवकाश दिवं हांव ताका राखून रावलो. आनी ते दाळा ताणें म्हजें ग्राणें आयकलें, म्हजें मागणें आयकलें, म्हजे कुशीन तो बागवलो आनी ताणें म्हजी बोबाट, म्हजो उलो ताणें आयकलो आनी ताणें जाप दिली. ताणें जाप दितना हांव आयकना जाल्यार हांवें मागून कांय प्रयोजन ना, तें आमी समजूं जाय. तो
वेटिंग अपॉन गॉड टू रिन्यू आवर स्ट्रेंथ. ताचेर आमी राखून रावचें आमचें बळ नवें करचे खातीर. आनी एक वर्स साम 130 130वें किर्तन 5 आनी 6 हांव वाचतां हांगासर. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्याक आशेवन रावतल्या पारेगारा प्रास चड म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. ओके. फांत्यार आशेवन रावतल्या पारेगारा प्रास चड म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक आशेता. ओके. हांगासर इंग्लिशांत आसलें सांगून हांव थंयसर थोडें करेक्शन करूंक आशेता. आय वेट फॉर द लॉर्ड, माय होल बिईंग वेट्स. म्हणजे सर्वस्व ताचेर राखून रावता. वेट्स म्हळ्यार ताचेर राखून रावता, ताची वाट पळयता, ताका आशेता, आशेवन रावता, आशेवन राखून रावता. ओके. आशेल्यार मात पावना, ताका राखून रावता. हांव राखून रावता, म्हणजे सर्वस्व ताका राखून रावता. आनी ताच्या उतरांत म्हजो भरवसो हांव घालता, म्हजो भावार्थ हांव दवरतां. आय वेट फॉर द लॉर्ड मोर देन वॉचमॅन वेट फॉर द मॉर्निंग. पारेगार फांत्याक राखून रावच्याक चड हांव सर्वेस्पराक राखून रावता. ओके. ते फांत्याक राखून रावतात. दॅट इज द थिंग. वेट म्हळ्यार थोडे कडेन कोंकणीन सारक्या रितीन केलां, थोडे कडेन तें सारक्या रितीन करूं ना. पारेगार फांत्याक राखून रावतात. केदाळे एक फावटी म्हजी शिफ्ट मूक जाता, हांव घरा वचून पावान फांते एक फावटी केदाळा जाता, म्हाका हांगा न्हीद येता, म्हाका एक सुरो रावन पुरो जालें, केदाळे एक फावटी फांते जायत म्हणून सांग. तशेंच सोम्याक राखून रावचें. केदाळा हांव सोम्याक पळोवन, केदाळा हांव सोम्याचो ताळो आयकून, केदाळा ताचें उतरां तें आयकून म्हाका जीव तो मेळत. कित्याक ताच्या उतरांत हांव म्हाका जीव मेळटा, ताच्या आत्म्यांत हांव ताचें तें बळ म्हाका मेळटा. ओके. सो नेक्स्ट आमी पळयता लॅमेंटेशन, प्रलाप, विळाप या प्रलाप. कोंकणीन कितें तें बरयलां, विळाप या प्रलाप, विळाप. 3रो अध्याय 25 आनी 26. द लॉर्ड इज गुड टू दोज हू वेट अपॉन हिम, टू द वन हू सीक्स हिम. इट इज गुड टू वेट क्वायटली फॉर द सल्वेशन ऑफ द लॉर्ड. ओके. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक आय लायक वाट पळोवन रावचें. ओके. राखून रावचें म्हळ्यार वाट पळोवन रावचें. केदाळा ताका हांव पळयन. तेंच आमी किर्तन 42 पळयता. कोराच्या पुतांनी सांगचें, केन्ना हांव तुका पळयन, म्हजी दुखां खाण जावंक पावल्यान म्हज्या काटयेचेर, तुका हांव राखून रावता. ओके. साम 63 आमी इल्ल्या वेळान तें पळोवंक वता. सो हांगासर सांगता, तूं ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्पर बरो म्हूण ताका तेदाळा कळटा. साकोन पळया सोमी कितलो बरो. साकोन पळयनातल्यार जायना. साकोन पळोवचें कशें, ताका पेशन्स जाय. आंबो खायचे जाल्यार बरो पिको, ताची साल कोडू वय जाल्यार ती साल तासून काडटा म्हणसर पेशन्स जायचे. तो मेळटा म्हणसर पेशन्स जायचे. सो दॅट इज पेशन्स. राखून रावचें. सबर का फल मीठा है म्हणून आमी एक आयकता. तें राखून रावचें, सोंसणीकाय सांबाळची, वाट पळोवची, आमसोर करिनासतना रावचें. राखून रावन तें पिकता म्हणसर राखचें. थोडे फावटी पिकच्या पयल्यान पोणोस कातरता. कित्याक म्हळ्यार तें पुरसत ना. तें कायजे तें पोणोस, फस्ट पोणोस मेळ्ळो देखून तापून पळयतना थंयसर कितें जाता, आवाज येता, आवाज बदलला पूण आणकी पिकोवना, तरी तो आमसोरान तें कटकर मागीर निराशा जाता. तशें जावंक न्ही. साकून पळय सोमी कितलो बरो. साकून पळयचें जाल्यार राखून रावचें. ताचें सांगाता वेळ करचें, मागण्यांत रावचें. पवित्र आत्म्या कडेन सांगा जाय, पवित्र आत्म्या म्हाका उगडापण दी. आमी मस्त फावटी देवाच्या मोगाचें ध्यान करता, पूण तें काळजांत एक उगडापण येता आसतना मत्सो जाणांक आमकां दुखां तीं आपापिन्स येतात दोळ्यान. ती एक दादोसकाय. सोम्या म्हज्या तसल्याक तुवें असलें भाग दिलें न्ही, तूं कितलो म्हजो मोग करताय तें समजत आसतना तें ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक, ताका सोदतल्या आत्म्याक सर्वेस्वर बरो.
सर्वेस्पराच्या तारणा पासत शांतपणी वाट पळोवन रावल्यार बरें. ओके, सो वाट पळोवन रावल्यार, राखून रावल्यार. सो त्या अर्थार आमी हें स्क्रिप्चर पळोवचें. आनी एक स्क्रिप्चर पळोवन मागीर हांव त्या मुखार वेता हांव. Psalm 37 verse 7. कीर्तन 37 अध्यान ते सांगता, बी स्टील बिफोर द लॉर्ड अँड वेट पेशंटली फॉर हिम. डू नॉट फ्रेट वेन पीपल सक्सीड इन देअर वेज. कोण दुसरे मनीस के सोम्याचेर पातये नातले ते मनीस वेन दे ब्रिंग विकेड स्क्रीम टू फ्रुशन. सर्वेस्परा मुखार शांत राव. ओके, शांत राव. निशब्द रागिरी म्हणून कन्नडांत ते तूं आवाज करनासतना तूं शांत राव, समाधानान राव, उलयनाका. ते कशें स्टर्नली सांगचें जाल्यार तोंड दाम तुजें. तुवें उलयल्लें चड जाता. तोंड दाम आनी सोम्या मुखार स्तब्ध राव. सोम्या मुखार शांत राव आनी ताचेर तुजो भरवसो दवर. कोण एकलो आपले वाटेन सूख संपत्ती जोडटा म्हणून आपल्या वायट येवजण्यांनी तो मनीस सुफळ जाता म्हणून तूं उसांबळ जायनाका. वेट पेशंटली फॉर हिम. तूं समाधान घेवन ताच्या खातीर राखून राव. तो वाट करता. तुंचो तुज्या हातांत संगती घेनाका. तुनसू उलोवंक वचनाका. तुनसू न्हीद करूंक वचनाका. ताका न्हीद करूंक सो. डोंट फ्रेट युअर सेल्फ. उसांबळ जायनाका. तुजें समाधान कळवून घेनाका. राखून राव ताका. ओके, सो देवाक राखून रावचें म्हळ्यार देवाचेर राखून रावचें म्हळ्यार कितें. सो तें परत हांव सांगूंक शकता. सुरवेर इल्लेशें हांवें इंट्रोडक्शनांत सांगलें. सो देवाक राखून रावचें वा देवाचेर राखून रावचें म्हळ्यार कितें. ताचो अर्थ इतलेंच, ताका अवकाश कर दिवचो. तुवें केल्लें पुरो जालें. तुवें मागणें करून जालें. तुजी सोलवणी तुवें ताचे मुखार सांगली, हरयेक केली. आतां ताका उलोवंक सो. ताका अवकाश कर दी. ताणें उलोवंक राखचें. ताका मेळोवंक राखचें. ताचे मुखार मौन रावचें. आमचें काळीज आनी मौन आनी आमचे कान ताका आयकोंक तयार करचे. आमकां सबार ताळे आयकतात. ओके, आमचे कडेन सबार उलयतात. आमी आमचे कश्ट सांगता आसतना जावं या कितेंय सांगता आसतना आमी मागणें करता. थोडीशीं फोनां येतात. थोडे फावटी आमच्या विशयांत गुप्त आसलीं ती आमकां सलाह दितात. आमकां बऱ्यो आलोचना दितात तांचे. आमकां अशें आमी अशें केल्लें, आमकां अशें जालें, वो ताणें तशें केलें. मस्त आयकतात. आमी मस्त जाणांचे ताळे आयकता. आमच्यात भितर मस्त ते आमच्या सोल म्हणटा आमी. म्हळ्यार आमच्याच आलोचना, आमची चिंतनां, आमची भोगनां सकट उलयतात. ती इतली चड उलयतात. थोडे फावटी आमकां न्हिदोंक जायना. थोडे फावटी आमकां दुसरें खंयच्याचेरय कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना. तशें आसतना देवान कशें उलोवचें. सो आमी दुसरे ताळे पुरा बंद करी जाय. थोडे फावटी आमचे मोबायल स्विच ऑफ करी जाय. कोण ना सायलंट मोडार घालीचे, भितर दवरीचे. आमच्या हातांत न्ही. तें टीक टीक जाताना थोडे फावटी पळोवंक आपापलें मौन जाता खंयसर आसल्यार. सो तें बंद करून दवरीचें. या म्हज्या देवाचे मुखामळ सोदता आसतना तें बंद करून दवरल्यार बरें. अनलेस यू आर जर्नलींग समथींग. हांव जर्नल करते आसा. म्हजे संदेश परत तयार जाता. थोडे फावटी हांव वॉक करता आसतना टायप करून येता. थोडे फावटी मस्त संगती देवाचो आत्मो म्हाका उगडाप करता आसतना उलयता आसतना आय डोंट वॉन्ट टू मिस. सो हांव बरयता. थोडे फावटी कंतारांचे बरयता. थोडे फावटी जस्ट एक लायन या 2 लायन हांव रेकॉर्ड करता येता मागणें करता आसतना. आय हॅव द हॅबीट ऑफ जर्नलींग म्हळ्यार कितें उलयलें सक्कड. सोमी कितें उलयता म्हाका सांगता जाल्यार या सभेक सांगता म्हण बगल्यार या पयले फावटी म्हाका तें एक रेवलेशन म्हणलें बरें येता जाल्यार तें हांव तें बरयते आसता. म्हजे वर्ड ते म्हजे कडेन एक रायटर ॲप आसा. तातूंत हांव बरयते आसा. तशें तूं करचें. त्या खातीर तूं उपाय करता जाल्यार व्हडली. पूण घडये तुका सोम्याचेर तुजें गमान दवरूंक जायना. त्या रितीन तुजें
मोबायल तें जाता जाल्यार तुका दिसता जाल्यार तुका टीक टीक जाता जाल्यार पयस दवरचें बरें. सोम्याचेर तूं राखून आसचें त्या वेळाचेर. कित्याक म्हळ्यार नाजाल्यार तूं सोम्याचो ताळो आयकोंक शकनाय. ओके, आयकोंक शकनाय. सोमी उलयतना, सोमी मेळटा आसतना ताका तूं सोद. सीक द लॉर्ड when he may be found. स्क्रिप्चर सांगता. आयजाया 55 म्हूण चिंता. ओके, थंयसर आमी वचना. पूण हें स्क्रिप्चर सांगता हांव. रेफरन्स रॉंग जाल्यार तें स्क्रिप्चर उडासून दवरा. सीक द लॉर्ड when he may be found. तो मेळटा आसतना ताका सोम्याक सोदा. तो उलयता आसतना ताका तुमी आयकया. रेवलेशनांत आमी सबार पोटी तें स्क्रिप्चर पळयता. जेजून ओंप्याची त्या ओपार सांगता आसतनाय तो तेन्ना सांगता आयकोंक कान आसात ते आयका. ते सांगता ओंप्याच्या ओपाऱ्यांत. आनी उगडापणाच्या ग्रंथांत तो सांगता ही हू हॅज एन इयर लेट हिम हियर वॉट द स्पिरीट सेज टू द चर्च. मनशान उलोवचो संदेश आमकां नाका. आमकां बोगुल्लें आमकां नाका. पवित्रात्मा कितें सांगता तें आयकोवचें कान आमी तयार केल्यार मात्र आयकोंक जाता. नाजाल्यार आयकोंक जायना. ओके, सो आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचे भितरलें सगळें स्तब्ध करून, समाधान करून, शांत करून, उसांबळ दर्याची गाज आसतना त्या वेळार आमी फोन केल्यार आयकना बारीक आसता. थोडे फावटी खंयचोय दुसरो आवाज आसतना थंयच्या लागशिल्ले आसल्यार आमी थंयच्यान पयस वता. आयकना, आमकां कितेंच आयकना. ह्या उलयतल्याच्या बगलेन आसल्यार. सो आमी शांत करीत आयकोवच्या. सोम्याचेर राखून रावचें म्हळ्यार तशें करचें जावन आसा. आमकां उडास आसूंक पुरो. एलिया त्या जेजेबला चावन धांवन थंय ताका देवान कितें केलें, ताका न्हिदोंक सांगलें, ताका खाण दिलें, न्हीद परतून न्हिदय म्हण सांगलें. आनी मागीर ताका उठोवन त्या वेळाचेर सोमी ताचे कडेन उलयलो. खंयच्यान आमी पळयता जड वारें, भुंयकांप सक्कट जाली. तांतू सोमी नातुल्लो म्हणटा त्या स्क्रिप्चरांत. ओके, पयल्या रायांच्या पुस्तकांत हांव चिंततां 19व्या अध्यायांत म्हण हांव चिंततां. परतून थंय वचचें म्हणना आमी पळयना. स्क्रिप्चर रेफरन्स रॉंग जाल्यार तें करेक्ट करया तुमी. पूण कितें सोमी आमकां सांगूंक आशें येता तें आमच्या मोतीन आमी घेवया. कितें सांगता थंय तांतू खंयच्यान नातुल्लो. उपरांत सांगता थंय, उपरांत एक ल्हान पिसपिसो आवाज, तो ल्हान ताळो, पुसपुसो, खंयचे स्टील स्मॉल वॉयस. कानांत आमी सांगता हांव पळय. थोडे फावटी आमच्या कोणाकय सांगोंक आसा जाल्यार दुसऱ्यांक आयकनातले बरी आमी सांगता. आमी आयकचे जाल्यार आमचे कान चुरूक आसचे, आमचे कान आयकोवचे बरी आसचे. ताका तयार करीचे आमी. आमचे तें आसता आसतना सोमी उलोवंक साध्य जाता. ओके, सो त्या अर्थार हें जावन आसा. देवाक राखून रावचें, ताणें उलोवंक लागचें, आमची चिंतनां वोगी करचें, आलोचनांक वोगी करचें. कित्याक म्हळ्यार आलोचना येते आसतात. मोतीक शांत निशब्द करूंक बारीक आसतात. सबार फावटी मस्तू जाणांक आमकां वोगे रावंक, हेरांक आयकूंक बारीक आसतात. कित्याक म्हळ्यार आमी उलोवचीं, केदाळे उलोवचें. म्हणजे म्हाकाय त्या गुंपांत ॲड करयेत. आनी एकल्याचें उलोवन जावच्या पयल्यानच आमकां उलोवंक जाय थोडे फावटी. कितें सांगलें म्हूण आयकोवच्या पयल्यानच आमी सलाह दिता या उलयता. मुखल्या व्यक्तीन सांगता पर्यंत हांवें सांगून मुग्धून राव ती कशें. हांवें तशें म्हणचें न्ही, अशें म्हूण सांगून तशें म्हणटा नुसार आमकां थोडे फावटी आमी उलयते रावता. आमकां उलोवचें चड पसंद, आयकुचें आमी पाटी. सो देवाच्या उतरांत आमी तेंय पळयता. कितें आमी उलोवंक सवकास आनी आयकोंक वेग्गी चुरूक जायचें म्हूण देवाचें उतर सांगता. सो म्हाका आनी आमकां सगळ्यांक ओके तशें आमी जर सोम्याचेर आमचें बळ वृद्धी करीचें, आमी तसल्या जाग्याचेर आसाचे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. Psalm 46 वर्स 10 आमी वाचया. थंयसर कीर्तन 46 वर्स 10 सांगता. कितें सांगता? बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड. कितें सांगता? तूं निशब्द राव, तुजें तोंड दाम, तुवें उलोवचें बंद कर
आनी हांव देव म्हणलें वळखून घे. हांव देव म्हणून वळखून घेताय जाल्यार केदां काल करताय तूं वगेत रावताय. आमचे पैकी थोडी देवाक बुधबाळ सांगची आसात. मस्त जाणां मागणें करता आसतना बुधबाळ सांगता, तशें करचें देवा, अशें करचें देवा. ती अशें म्हणटात देवा, ती अशें म्हणटात देवा. ओके, क्रिटिसायज करूंक वयचें न्ही हांवें, पूण आमची परीक्षा आमी करया. तो देव जावन आसा, तो देव जावन आसा, ताका सक्कड कळीत आसा. तुवें एक्सप्लेन करीचें म्हणना. तो कितें म्हणटा, हें कितें म्हणटा तें पुरो सक्कड सांगून मागीर तुजी आलोचन ताका देवाक सांगची गरज ना. अशें करी जाय, तशें करी जाय म्हूण सांगोवची गरज ना. देवाक सांगून देवा तूं एक बदलावन हाड, तितलें म्हळ्यार पुरो. तूं एक बदलावन हाड, म्हजें तें हाड. हांव सड्ड कोडी काडटा, हांव सड्ड सूख सोदतां, म्हजें तें तूं बदलावन हाड. तुवें पळोवचें बरी म्हाका पळोवंक साध्य कर. ओके, आनी तुवें उलयतना आयकूंचें तसलें एक कलतेपण म्हजें तें कित्याक तूं देव जावन आसा, तूं देव जावन आसा. बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड, यू आर नॉट गॉड. आमी समजूं जाय आमी देव न्हय, आमी देव न्हय. आमी थोडे फावटी देव आमींत म्हणलें बरें आमी उलयता, आमी सांगता. हांवें आनी आमी सगळ्यांनी आमी देवा कडेन बक्षांनी मागयलें कलतेपणान आसा जाय. आनी सोम्या तूं देव जावन आसाय, तूं एकलो मात्र देव जावन आसाय. तुजे मुखार आमी भियान आनी मानान रावता, मानान भियान तुजे समोर रावता. पवित्र देवा सर स्तुतेक तूं फावो आसच्या. तूं उलय, तूं उलय, तूं उलय, आयकता तुजो साको. तूं उलय, आयकता तुजो साको. हांवें उलयलें चड जालें. कोण म्हणटा तशें? जॉबान म्हणलें उडास आसूंक पुरो आमकां. जॉब म्हणटा हांवें तुजे विशयान आयकल्लें, आतां तुका पळयता हांव आनी म्हजें तोंड दामता. हांवें उलयल्लें चड जालें. म्हज्या इश्टां सांगता आनी सगळ्यांक सांगता. म्हजें नितीवंतपण कांयच ना. देखून सोम्या तूं उलय, आतां तूं उलय, तुजी खुशी म्हजें तें कर. शांत रावा. हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ, दळभराचो सर्वस्पर्ध जावन आसा. ओके, बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड. सो सोमी थोडे फावटी म्हणटा सवेत गे आमकां इल्लें म्हाका इल्लें उलोवंक सोडटाय गे तूं. म्हणनात गाय, म्हणनात गाय, म्हाका म्हणनात गाय, तुका म्हणनात गाय, आमचे पैकी कोणाय की म्हणनात गाय, म्हाका इल्लें उलोवंक सोडटाय गे. आमी थोडे फावटी एकामेकाक उलयतना, आर्ग्यू करतना, चर्चा करतना या डिस्कस करतना आमी सांगता आतां म्हाका इल्लें उलोवंक सोडटाय गे, म्हजो म्हाकाय तूं आयकताय गे म्हूण सांग. देव आमचे कडेन सांगता गे केदाळा म्हूण. आमी वेळ दिता गे, अवकाश करता गे. सो कितें हांव वॉट आय वॉन्ट टू ड्रायव्ह क्लियरली आमकां हर एकल्याक कितें म्हळ्यार वेटिंग पेशंटली फॉर गॉड. म्हळ्यार ताका ताचे मुखार सोंसणिकायेन ताची वाट पळोवन ताचेर सगळें गमन दवरून ताका उलोवंक सोडून ताका अवकाश करचें जावन आसा. वेटिंग पेशंटली फॉर गॉड. ताणें काम करता पर्यंत, ताणें बॉल दिता पर्यंत, ताणें ताचें तावन हांवें आयकता पर्यंत ओके तें रावचें तें जावन आसा. सो देवान बॉल दिवंक, सो देवाचें बॉल जाय जाल्यार हांवें राखून रावचें. म्हाका वेळ ना जाल्यार फॉरगेट इट. बॉल दिवंक, कुरपा दिवंक, उतार दिवंक, कित्या खातीर राखून रावचें? देवान बॉल दिवंक. ओके, त्या स्क्रिप्चरान आमचें आयचें हेंच बॉल. आमकां बॉल जायचें जाल्यार आमी राखून रावचें, ना जाल्यार बॉल मेळना. क्लियर. कुरपा आमकां जाय, कुरपा थंयसर मेळटा राखून रावता आसतना. ताचें उतार घेवंक, ताणें उतार दिवंक, तें उतार घेवंक आयकता पर्यंत. पवित्र आत्मा कितें उलयता सभेक, पवित्र आत्मा म्हाका कितें सांगता तें आयकूंक. मनशांची जानवाय न्ही, संदेश दितल्या सो ताळो न्ही. ताच्या मुखांतर उलयतना आमी आयकवया. कोणाक? ताका आयकवया. देवा तूं कितें सांगतें आसाय, म्हाका कितें सांगतें आसाय. थोडे फावटी संदेश येतना आमी हेंच हांवें काल आयकल्लें, ह्या पोर आयकल्लें, हांवें वाचल्लें.
तशें चिंतशी जाल्यार तूं तुका तुका देव तुका नव्यान ह्या सडीत उलोवंक तूं अवकाश करून दिलें. ओके, थोडे फावटी आमकां बारीक कशी जाता, हांवें वक्त संदेश दिल्लो, पूण देव कितें सांगता आसा तें आयक. ताच्या मोदेगात तुवें मिस केल्लें कितें आसा की तें आयक. या देव तुका परत तें दिता जाल्यार कितें पूण तुवें आयकोनचें आसा की तें तूं आयक, समर्पण कर. तें करता वरेग तुका तें मेळना, बळ मेळना. देखून दिता वरेग आत्म्याचो अभिशेक ताचे खातीर तूं राखून रावताय जाल्यार तो मेळटा वरेग. तेतून बसर तुवें राखोंक आसा. तुवें मागलें बावडतान हांव वेता म्हूण सांगून वेशी जाल्यार तुजें तें प्रूफ ना जाल्यार तुका मेळोवना म्हूण अर्थ. केदाळे प्रूफ आसा जाय. हांवें थोडे फावटी न्ही मस्त फावटी हांवें सांगचें आसा मागणें कर जाल्यार थोडीं सांगतात कॅन्सरा खातीर प्रेयर करतात, देवान गूण केलां म्हूण सांगतात. मागीर लास्टाक तो मनीस मरता आसतना ते जाल्यार देवान गूण केलें जाल्यार कित्याक तो मेलो. ह्या हेर खंयच्याकी आमी सक्कड सूख करता. विदाउट द प्रूफ वी शूड कीप आवर माउथ शट. आमी जस्ट आमकां कितें भोगता तें सांगचें, उलोवचें न्ही, प्रवादन करचें न्ही. देवा तुवें उलोवचो, तुवें सांगलें आयकोंक म्हाका साध्य कर. कित्याक फटकिरें प्रवादी म्हूण देवूच सांगता थोड्यांक. हांवें तांकां धाडूंकूच ना, हांव तशें उलोवंकूच ना. जेरेमायाक तसलेच मस्त जावन प्रवादी मेळ्ळे. ते इवन ताका सांगतात केदाळ पवित्र आत्मा देवाचो आत्मा म्हजें हांव सोडून तुजे कडेन उलयलो म्हूण तशें विचारतात ताका. आनी देव तांच्या विशयान सांगता, मस्त कडेन सांगता. हांवें तांकां धाडूंकूच ना, हांवें तांकां उतार दिवंकूच ना. सो प्रूफ कितें देवान दिलें म्हूण सांगून. देवान सांगलें जाल्यार तें नीज जाता. नीज जावं ना जाल्यार तें देवान दिल्लें न्हय तें. देखून आमी जागृत आसा जाय. सो हील केलां जाल्यार दिसून येत जाय. देखूनच मस्त जावन देवान अभिशेक केल्ले वर्ते सेवक आसात. तांणी मागणें करन गूण जालां म्हूण सांगता. तांचे सांगता सगळ्यांक कळीत आसले मानादीक धाकटेर सांगाता घेवन ते चलताले क्रुसेड करता आसतना ह्या तांच्या मिटिंगांनी. कोण तसले त्या हिलींग मिनिस्ट्रींत आसले ते टेस्ट करून रिपोर्ट येतात. कॅन्सर आसा जाल्यार स्कॅन करता आसतना थंयसर ना तें. नेक्स्ट ट्युमर आसलें जाल्यार तें डिजपियर्ड, तें ना तें. थोड्यांक इवन ते रॉड घाल्ले, स्टिलाचे रॉड घाल्ले, पाटीचे कोणो मोडून गेल्लो थंयसर रॉड घाल्ले, ते डिजपियर जातात. जाल्लें तें प्रूफ आसा. सो फकत कन्फेशन न्हय, आमी समज जाय. ओके, आमी हिलींग जालां जाल्यार इट इज सब्जेक्ट टू मेडिकल रिपोर्ट. उपरांत तुका बगलें, तुका मागणें केलें, तुका गूण जालें, मेडिकल रिपोर्ट वील सपोर्ट दॅट तुका जाल्लें. तुवें फायट करूंक आसतना तुवें फायट करूंक आसा देवा मुखार. पूण तें गूण जालां म्हूण तुका कळ्ळें जाल्यार त्या उपरांत तुवें थंय तांणी स्कॅन करतना थंय दिसता. गेला जाल्यार थंय आसना. स्कॅन करतना आसा जाल्यार तुका गूण जावना. तें आमकां समज जाय. ओके, तें कित्या खातीर सांगता, मस्त फावटी आमी आयकना, राखून रावना, आमचेंच सांगता, आमचेंच करता, आनी अकरेक तो मनीस मरता. देवाचे मनीस आमी कोण आसा, आमी जबाबदार आसा जाय. आमी मागा जाय, आमी पात येता हांव तुमचें सांगता, आमी रावता हांव तुमचें सांगता. अजाप देवान केलां म्हूण बगता जाल्यार तें दिसून येता. ओके, तें जावन आसा आमचें बाबा. ना तर जाल्यार आमी खालती जाय आनी आमी सूख केली म्हणल्यार ओप्पोंक जाय. आमी सूख केल्लें तें जाल्यार आमी ओप्पोंक जाय. तांतू आसा ती तें खालतेपण देवाक अवकाश करून आमी दिता. ओके, सो आमी उलोवन देवान उलयनातलें आमी उलयता जाल्यार जबाबदारी देवाची न्हय, आमची, प्रवाद्यांची. सो देखून आमी उडास दवरी जाय. राखून रावची आमकां गरज आसा. कशें आमी राखून रावचें
हांव थोडी सवालां करन येता हें दीस इज मोर आय प्रिपेर्ड फॉर ए डिस्कशन टायप पूण आमकां हांगासर तें डिस्कशन करूंक जायना ऑनलायन बारीक कस जाता त्या खातीर आनी रेकॉर्ड करूंक जायना त्या खातीर हांव हांवूच मुखार सुन आसा कशें राखून रावचें आनी ताका जाप जावन आसा मागण्यांत राखून रावचें आराधनांत राखून रावचें उतार वाचून रावत राखून रावचें उतार वाचतना आमची चिंतना ती शब्द करून देवा तूं कितें पण सांगूंक आशेताय की ह्या पॅसेजींत हांव फकत आयकून वाचून मुग्धलें म्हजो वेळ जालो आतां चलचें म्हणून न्ही ताचे कडेन त्या दिसा तोळ विचारया सोम्या कडेन सोम्या आज हांवें हे स्क्रिप्चर हो चॅप्टर वाचलो हे चॅप्टर वाचले आनी तूं कितें म्हणी म्हाका सांगूंक आसलें हांव आयकनासतना गेलो गी समजनासतना गेलो गी म्हजे कडेन उलय तूं तोळ सोम्या कडेन आमी वेटिंग अपॉन गॉड मिन्स दॅट इज हाव वी वेट अपॉन गॉड सोम्याक आशेवन राखून रावचें म्हळ्यार आशेवन रावचें मौन रावन बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड कळत्या काळजान सोम्या म्हजी जाणवाय पावना म्हाका तुवें उलोवंक जाय म्हाका तुजें तावन एनकावंटर जाय तुजें मुखामुखी जायजें पवित्रत्म्याचें मुखामुखी जायजें म्हाका ओवरवेल्म कर म्हज्या काळजान तूं उलय म्हाका म्हज्या सपनांत उलय म्हाका दर्शन तूं दी तुज्या मुखार राखून रावताय जाल्यार निर्धार घेनाका ताणें तूं ताका सांगताय जाल्यार तुजोच निर्धार घेनाका राखून रावता म्हणून तीर्मान केलाय तूं उपवासांत रावताय या मागण्यांत रावताय ताणें उलयता पर्यंत तुजो निर्धार घेनाका निर्धार घेवचो अर्थ कितें सावलान केल्लें बरें सावलान कितें केलें सामुएल हेजे आसलो पूण येवच्या पयलें सामुएलीन ताका सांगलां हांव येता ताच्या उपरांत सोम्याक तो सॅक्रिफीस भेटोवंक ताणें येवची गळाय जाली म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा रायाच्या पुस्तकांत सामुएलीच्या पुस्तकांत आनी तो कितें करता तो तस्सू ताणें कितें करूंक नजो आसलें राखून रावचें आसलें पूण तस्सू सॅक्रिफीस भेटयता ताका परमिशन ना तो रायजव येत प्रवाद्यान याजकान कितें करूंक आसलें राय करूंक शकना देखूनच मस्तपटी हांव सांगता आमकां दिल्ली जबाबदारी कितें सोम्यान आमकां तें दिलां तें मात करया आनी एकल्याचें जबाबदारी आमी वण घेवन आमी करूंक वचचे नाका दुसऱ्यांचो मान आमी उणें करता दुसऱ्यांचे अधिकार आमी उणो करता आमकां जाय जाल्लें करता आनी वी स्टेप आउट वेट फॉर गॉड देवाक राखून राव तुका आपयलां जावं आपयल्यार तूं राखून राव देवान करता पर्यंत राखून राव दावीद राखून रावलो ताणें काम करूंक ताका अभिशेक केलें सामुएलीन राय म्हूण सांगून देवान सावलाक तिरस्कार केलो पूण तरी 13 वर्सां ताणें राखचें पडलें मे बी म्हज्या उडासांत हांवें सांगचें तें पूण ताका राखोवंक पडलें थोडीशीं वर्सां राखोवंक पडलें हांवें चिंचे प्रमाणे 13 वर्सां राखोवंक दावाचें पडलें तसो जीव काडूंक सयत प्रयत्न करता ताच्या हातान सावल मेळ्ळो पूण तरी ताणें कितेंच करूं ना ताका बादा काडूं ना एक फावटी ताचें वस्तूर कट केलें आनी तेंय ताचें काळीज तें ताका तें कितें जालें इज हार्ट कंडेम्ड हिम कन्विक्टेड हिम ताणें केल्ली चूक म्हूण ताका कळ्ळें आनी तो बोक्सने मागता आनी तो दुसऱ्यांक सांगता सोम्याच्या अभिशिक्ता विरोध म्हजो हात हांव केदींच उबारना राखून रावचें म्हळ्यार तशें सोम्याच्या अभिशिक्ता विरोध तुजो ताळो उबार नाका तुजो हात उबार नाका ताचे खातीर माग तो सूख करता तें सूख करता म्हूण तुका भोगता जाल्यार ताळो उबार नाका फाटल्यान उलय नाका कोडी काड नाका ताचो मान भंग कर नाका सोम्याचेर राखून राव जावं येता तुका त्या जाग्याचेर हाडूंक तो आशेता कोणाय की हांगासर म्हणचें न्हय जनरली तरी तुवें राखून रावचें तुज्या वेळा खातीर डोंट मॅन्युपुलेट थिंग्स वेटिंग ऑन गॉड मिन्स अलाविंग गॉड टू वर्क इन युअर सिच्युएशन तुज्या कामाच्या जाग्यार जावं बिझनसाच्या जाग्यार जावं या तुका अन्याय जाला म्हूण तुका भोगता जावं
तूं करूंक वचनाका. सोम्याचेर तूं राखून रावचो जाल्यार सोम्याचेर सोडू. सोम्याक काम करूंक तूं सोडू. तुका तो वयर उबरतलो, तुका न्याय कर दितलो, तुजे खातीर तो झुजतलो. तूं झुजताय जाल्यार तो तुजे वचो झुजना. तुज्या बळान, तुज्या जानवायान, तुज्या कुयुक्त्यांनी, चिंत्र्यांनी संवसारी मनशां बरी तूं करूंक वयशी जाल्यार तुज्या पार्टीन देव रावना. तुज्या पार्टीन ताका झुजोंक तूं करताय जाल्यार सोम्या कडेन सांग, सोम्या हांव कालतो जाता, हांव कालती जाता, तुज्या हातान समर्पण दिता, तुजेर हांव राखून रावता, तूं एक वाट उगडता म्हणसर हांव राखून रावता. तूं तुजें तावण येवं दी. म्हाका तुजें तावण येनातलें खंयचेंच नाका सोम्या. अधिकार नाका, बिझनस नाका, काम नाका, मिनिस्ट्री नाका. तुवें दिवची ती म्हाका जाय जाय. आनी तुज्या वेळा प्रमाणे राखून रावचें म्हळ्यार ताच्या वेळा प्रमाणे, ताच्या वेळाक आमी राखून रावचें. ओके. मस्त संगती हांगासर तयार करनातल्यो. म्हाका भोगता ते फ्लो येता आसतना हांव सांगते आसां. देव आमकां आशिर्वाद करून घेवया. आमी देवाचो आत्मो उलयता आसतना आमी घेवया. ओके. सो राखून रावचें म्हळ्यार सोम्याक राखून रावचें, ताणें काम करचे खातीर. तर राखून राव जे जाय तर कितलो वेळ म्हणसर राखून रावचें. खंयच्या खातीर तूं राखून रावताय तें जाता वरेक तूं राखून रावताय. सोम्याक मेळोंक तूं राखून रावताय, सोम्यातान बोळ घेवंक तूं राखून रावताय, अभिशेक घेवंक तूं राखून रावताय, उतार मेळोंक तूं राखून रावताय, ताची खुशी समजोंक तूं राखून रावताय. तें जाता वरेक राखून राव सोम्याक. मुन्यो 3, 5 आनी 6 वाचया आमी. मुन्यो ते स्क्रिप्चर हांवें हांगासर बरोवन दवरुना, बट द होली स्पिरीट इज गिवींग दॅट स्क्रिप्चर. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुदवंत काय ते पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोदू आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. 7वें वाचन. तुज्याच दोळ्या मुखार तूं बुदवंत म्हूण लेखी नाका. सर्वेस्पराक भियोवन चल आनी वायट तावन पयस कर. आमेन. राखून रावचें म्हळ्यार तुज्याच जन्माचेर न्ही, तुज्याच बुदवंतकायेचेर न्ही, सोम्याचेर. वेटिंग ऑन गॉड मिन्स दॅट इज वेट फॉर द लॉर्ड. देवाक राखून राव. तुजो वाटो सराक करतलो. वांकडे गेल्ल्यो, अन्याय जाल्ल्यो, नीत मेळनातल्यो सक्कड तो करूंक शकता, ताचेर तूं राखून राव. वेट फॉर हिज टायम. डोंट मॅनिपुलेट, डोंट चिंत्र करनाका, ताचेर तूं राखून राव. तर राखून राव जाय तर कित्याची आमकां गरज आसा. दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. राखून राव जाय जाल्यार सोम्याचेर राखून राव जाय. राखून रावनातल्यार बॉल मेळना, अभिशेक मेळना. ओके. मस्त दुसरे स्क्रिप्चर्सय आसात चंय तातूंत आमी पळोवचें जाल्यार राखून राव जाय जाल्यार आमकां सगळ्याची सड्ड गरज कितें आसा चिंत्या आमी. ओके. जाप अनम्यूट करचें नाका, जाप दिवचें नाका. आमचे स्तकी आमी त्या सवालाक जाप दिवंक प्रयत्न करया. आमकां कित्याची सड्ड गरज आसा राखून रावची जाल्यार. हांवें समजोवचे प्रमाणे सोंसणिकायेची गरज आसा, पेशन्स. आज ताची मस्त हिंदीन सांगचें जाल्यार उसकी बहुत कमी है. उणेपण आसा तें मेळना, तें सोदल्यार मेळना. तें आमी आमचोरी. आमकां राखोवंक नाका. आमकां आतांच जाय कितेंय आमकां इमिडिएट जाय, रिजल्ट आमकां इमिडिएट जाय. राखून रावंक जाय, पेशन्स ना. आमी सांगता सोम्या हें म्हाका तुवें काम करी जाय, सोम्या म्हाका वाट दाखय, आनी आमी धांवता आमच्याच वाटेन चलता. आमी सगळें मागचें मात्र पूण करचें आमीच करचें. ऑल ऑफ अस मस्त पोट. सोंसणिकायेची वर्ती गरज आसा. विदाउट पेशन्स यू कॅनॉट वेट. सोंसणिकाय नासतना तुका राखून रावंक सादीत ना. ओके. वाय वी कांट वेट. कित्याक आमकां राखोवंक जायना? कित्याक म्हळ्यार आमचे कडेन पेशन्स ना. ओके. सो जोकिंगली सांगचें जाल्यार पेशन्स खंय आसात? पेशन्स हॉस्पिटलान मात आसात. तांकां थंय धांवून वचोंक जायना. तांकां पेशन्स नातल्यांक सोमी थोडे फावटी ते एलाव करता कोण ना. वेळ ना म्हणटल्यांक सोमी एलाव करता कोण ना. हांव एका मिटिंगान आसलो, तो सेवक सांगतालो थोडे फावटी
थोडे पटी मस्त पटी देवान ताचे कडेन उलोवचें केदाळा तो वचून कॉमोडाचेर बसलो त्या कित्याक म्हळ्यार हेरा वेळाचेर ताका आयकोंक पुरसत ना आनी तो सोम्या कडेन विचारता सोम्या तुवें ह्या जाग्याचेर हांव बसून आसतना सकाळींचे म्हज्यो कुडीच्यो गरजो तिरसीत आसतना त्या वेळाचेर कित्याक तुवें उलोवचें म्हजे कडेन आनी सोमी म्हणालो खंय ताका तुका तुजे कडेन वेळ खंय आसा तूं खंय आयकताय तुजे मोबायल केदाळे तुज्या हातान आसा तूं मॅसेज करते आसाय मॅसेज आयकते आसाय या हेर कितें तुजी जबाबदारेक तूं तयार करते आसाय तुका म्हजो ताळो आयकोंक हेर खंय वेळ आसा देखून ह्या वेळाचेर तुजे कडेन हांव उलोवचें म्हणालो हिंगा मँगलोरांत तो सेवक आयिल्लो देव वर्त्या रितीन ताका उपयोग करता पूण ताणें ताच्या जिणेन शिकल्लें एक लिसांव म्हणून सांगता तो आनी ताका केदार आयकोंक जाय जें तें पुरो बंद करूंक आतां तो शिकला आयकोंक मागणें करूंक आसतना त्या वेळाचेर त्या हाचेर सो राखून रावचें तें बारीक आसता आमकां वेळ ना राखून रावंक आमकां वेळ ना आमी मस्त बिजी आमी आयकता मस्त फास्टर ह्या दिसांनी मस्त बिजी फास्टर वेळच ना कल्याकी थोडे फावटी बसाक राखोंक आमकां पडटा वेळ अशें इतलो टायम म्हूण आसा बस येना राखून रावचें पडटा थोडे फावटी ट्रेन लेट जाता राखून रावचें पडटा थोडे फावटी फ्लायट सांगले टायम तयार आसना आमकां कनेक्टींग फ्लायट हांव पाटी येता आसतना न्यूझिलंडांत हांव पाटी येता आसतना सिडनींत हांव राखतां 1 घंटो लेट 2 घंटे लेट म्हूण सांगून मागीर 5 घंटे लेट जालें मागीर आमकां जेवणाक कुपन थंयसर दिलें जालें राखून तकल्यान आमकां राखचें म्हळ्यार बारीक सोंसणीकाय थंयसर ना आमकां वेळ ना म्हणटा हांव मस्त पटी आमकां पूण थंयसर त्या तसल्या सिच्युएशन आसतना आस्पत्रेन जावं दी बसाक राखून रावतना जावं दी ट्रेनाक राखून रावतना फ्लायटाक राखून रावंक पडत जाल्यार ते दळा कालें जाता आमी राखाजेत्त पडटा आमी फ्लायट धरिजे जाल्यार आमी राखाजेत्त पडटा आनी एक संगत पळोवचें जाल्यार आमकां थंय टायम त्या टायमार आमी वचत पडटा वचना जाल्यार तुका राखून रावनात कोण बससागार जाल्यार थोडे बससागार फोन करून विचारतात खंय पावलो इतल्या वेळार येवन पावता तुवें आसा जे थंयसर पयलेंच सांग ट्रेनाचेर तशें कोणी सांगनात फ्लायटाचेर कोणी सांगनात ते दळा आमकां वेळ आसता हांवें थोडें ध्यान करता आसतना म्हाका बगलें ह्या ट्रेन थोडे फावटी आमकां मोदें जाग्याचेर एक कडेन वचून रावता ताका लायन क्लियर मेळना या बस लेट जाता इतल्या वेळाक तुका वचून पावचें आसलें आमी राखून रावता ताचेर रावता या देंवता आनी सोडून वेता ट्रेन सोडून आमी देंवता सोडल्यार ट्रेन सोडून देंवल्यार तूं थंयच आसताय तूं पावनाय देवा खातीर कित्याक आमी राखोंक शकना तो आमकां मेळटा पर्यंत तो उलयता पर्यंत ताणें दिता पर्यंत ताणें वाट उगडता पर्यंत कित्याक आमी राखून रावना थोडे फावटी संदेश मुग्धच्या पयल्यानच आमकां वचचीच कितली देवाची आमकां वर्ती गरज आसल्यार आमच्या जिवितांत आमकां वर्ती गरज आसल्यार आमची भुरगीं देवातान पयस आसात म्हूण आमकां कळीत आसा संवसाराचीं जाल्यात म्हूण कळीत आसा तरी देवाचेर आमी राखून रावना देव कितें उलयतें आसा सभेंत वर्तें एक देवाचें प्रेजन्स आसा अभिशेकान उतार येते आसा तरी आमकां तें आयकना आमकां आमचे कितल्या वेळार उठोन वचोंक जाय जे तितल्या वेळाचेर आमी उठता वेता आमच्या घरांत पिडेस्तां आसात पिडेस्तां खातीर वर्तें बर्डन आसा तरी आमी देवाचेर राखून रावना आमकां इतल्या वरांक उठोन वचचें इतल्या वरांक उठोन येता तशें करचें आसा गे आमी आमचेंच एक हट आसा हांवें इतल्या वेळाक उठोन वचचेंच सोम्याक उलोवचें जाल्यार सोम्यान कालें करचें जाल्यार त्या वेळा भितर म्हजें तें करी जाय त्या भितर म्हजें तें उलय जाय ताच्या उपरांत म्हजे कडेन टायम हांव मस्तो बिजी मनीस म्हाका मस्तो राटावळी आसात म्हाका बिजनस आसा तोटांत काम आसा ह्या हेर जबाबदारी आसात घरां आसात They that wait upon the Lord shall renew their strength. कोण सोम्याचेर राखून रावतात
कोण कोण वेळ दितात ताका उलोवच्या खातीर, काम करचे खातीर, आपडचे खातीर, गूण करचे खातीर, पिडा गूण करचे खातीर, ह्या दारूण जाल्लें काळीज बदलुच्या खातीर, पयलो मोग तो निवण गेल्लो तो परतून सारक्यो करचे खातीर. हर एक हांगासर आसा एटिट्यूडान, राखून रावचे एटिट्यूड, कालतेपणान सोम्या मुखार. ताचे कडेन वळखून सोम्या हांव पयलें अशें आसुल्लो पूण आतां ना न्हू, म्हज्या काळीज अशें दारूण जालां, म्हाका तूं बक्षी, म्हाका तूं फाटीं हाड, म्हाका परत तुज्या उतरांत तो संतोश उतर आयकत आसतना तो संतोश जावचें तें म्हज्या काळजांत परत हाड देवा. तसलें मागणें कोणा कडेन आसा? हेरां खातीर आमचे कडेन आसा. आमचें दूख पावता जर आमी ताका अवकाश करना, इफ वी डोंट वेट ऑन हिम. आय एम सॅड टू से, आय एम सॉरी टू से. तुका बॉल मेळना, तुज्या घरच्यांक बॉल मेळना, तुजी भुरग्यांक सोम्याक येवंक जायना, सोम्याक तूं वेळ दिनाय जाल्यार, सोम्याक अवकाश करून दिनाय जाल्यार, दुसरे संगती इजाक जावन तुज्या जिवितांत आयला जाल्यार, सोम्यान दिल्ले आशिर्वाद त्या भांगराचें वासरूं जावन तुज्या जिवितांत आयला जाल्यार, तुका वेळ ना जाल्यार सोम्या मुखार राखून राव. तुवें केदाळ बॉल घेवचें सोम्याक. देवाचेर कोण राखून रावतात गी तांकां बॉल मेळटलें. राखून रावना तांकां सिंपल बॉल मेळना. तें स्क्रिप्चर कितले फावटी सांगल्यारय बॉल मेळना. तर राखून रावंक हेर कित्याची गरज आमकां आसा? मस्त संगती आसात राखून रावंक. वेळा विशयान ऑलरेडी उलोवन जालें, बट अगेन वेळ नातल्यांक राखून रावंक जायना. वेळ ना, राखून रावंक जायना. शॉर्टेज, सड्ड शॉर्टेजान आसची आनी एक संगत म्हळ्यार वेळ ना, राखोंक वेळ ना. राखोंक वेळ नातल्यांक बॉल मेळटा गी कशें मेळचें? देवाचें उतर सांगता राखून राव, देवाचेर राखून राव, त्या दाडा तुका बॉल मेळटा. यू विल रिन्यू युअर स्ट्रेंथ. कितलीं जाणां अस्कत आसात, भावार्थांत अस्कत आसात, निर्धार घेवंक शकनात, सोम्या खातीर रावंक शकनात. कोणाय की एक साक्ष तांच्या जिवितांत ना. कित्याक म्हळ्यार राखून रावनात सोम्या मुखार. एक फावटी ते एक सिनर्स प्रेयर केलें, ताच्या उपरांत सभेक तवळ आयल्यार जालें, येनातल्यार ना. तसल्यांक कशें बॉल मेळचें? तुका बॉल ना जाल्यार तुवें दुसऱ्यांक कशें बॉल दिवचें? तुजें तें नातलें तुवें दुसऱ्यांक कशें दिवचें? तुजें तें नातलें तुज्या भुरग्यांक कशें दिवचें? तुवें राखून रावल्या करीत तें कांय ना. सो देव म्हणटा सॉरी, युअर स्ट्रेंथ कॅनॉट बी रिन्यूड. तरणाट्यांक लजेक घालचें तसलें सकत तुका कशी मेळची? दुसऱ्याच्या की पास्ट तूं जाताय. कित्याक वॉट एल्स वी नीड टू बी एबल टू वेट? कितें सक्कड ती एक लिस्ट करची जाल्यार हेर कितें जाय आमकां? आमी देवा मुखार राखून राव जाय. वरती एक आशा, बूक तान. ओके, कीर्तन 63 आमी पळयता, कीर्तन 42 पळयता. कीर्तन 42 कोराच्या पुतांनी बरयल्लें. कीर्तन 63 दाविदाचें कीर्तन. कीर्तन 84 कोराच्या पुतांनी बरयल्लें. तांची आशा, तांची बूक, तांचे कुडीन तावनी अत्रेक ते सक्कड ते उलयतात, काळजाचे अत्रेक ते उलयतात, कशें राखून रावतात म्हूण सांगतात. एका त्या मरुभुमींत कशें चिताळ उदकाक आशेता गी तशें 63 सांगता. मरुभुमींत उदक नातले जाग्याचेर सुक्या करडे भुंय कशी उदकाक ताणयता गी त्या रितीन हांव तुका ताणयता. फांत्या फरार तुका सोदता. सूर्य उदेवच्या पयलें अर्ली विल आय सीक दी. 63 कीर्तन 63 अशें आरंभ जाता. सूर्य उदेवच्या पयलें तुका हांव सोदता. आमी ते कंतार म्हणटा सोम्या तुका ताणयता, तुज्या सन्निधेक हांव भोवसड त्रेकता. आत्मो म्हजो राखून रावला,
बापा लागी तूं बोड म्हाका आराम तूं घे म्हाका तुज्या पवित्रतेच्या त्या सोबाये तुका राखून रावता सरसकते वता तुझ्या पवित्रतेच्या त्या सोबाये तुझे आराधन करता सरसकते वता तुझ्या पवित्रतेच्या त्या सोबाये. आनी हें करता किर्तन 63 नोंद तें बरयल्लें जावन आसा. आय वील वेट फॉर यू. हांव तुका राखून रावता सर्वेस्परा. बापा लागीं तूं व्हड म्हाका. पयस पयस म्हाका भोगता. तुज्या जावन पयस गेल्लें म्हाका भोगता. तुज्या वेंग्याची ऊब म्हाका ती मिस जाता. हांव संवसारांत बुडोवन गेला. हांव म्हज्याच चिंतनांनी बुडोवन गेला. राटावळींनी बुडोवन गेला. हांव तुजे सशीन पाटी येवंक आशेता. बापा लागीं तूं व्हड म्हाका. लागीं तूं व्हड म्हाका. तुका हांव राखून रावता. तशें करता म्हणसर राखून रावता. म्हाका रेस्टोर कर. म्हाका बोळ तूं दी. म्हाका पयलींचे बरी परतून ती आशा दी. तुज्या राजा खातीर, तुज्या उतरा खातीर, तुज्या सन्निधाना खातीर तुका पळोवंक साथ दी कर. तुजो मोग चड बगूंक तूं साथ दी कर. चलवासो असो संतोश हांवें कळवून घेतला म्हज्या दारून जाल्ल्या काळजा वरवीं, म्हज्या उतरां वरवीं, कोडी काडिल्ले वरवीं. परत सारकें कर म्हाका. तुजेर राखून रावता हांव. तुजेर राखून रावता. तुवें करता वरेक राखून रावता. हेर कितें जाय आमकां राखून रावंक. आशनांतलें राखून रावंक जायना. आशनांतले वरवीं आमी राखून रावना. आमी मागण्यांत राखून रावचें जाल्यार, आराधनांत राखून जावचें जाल्यार, देवान करता म्हणसर राखून रावचें जाल्यार आमचे थंय ती आशा आसूंक जाय. वर्ती आशा आसूंक जाय. खाली म्हळ्यार पावना. कालचे वरवीं चड, उतरां वरवीं चड, उतरांक जावच्या की चड, म्हज्या काळजाच्या उडये प्रास चड. ती कंतार आसा देखून आमी म्हणटा मस्तपटी. पूण तशें नीज जावंक सादर. भांगरा प्रास चड, भांगरा प्रास चड, रुपे भांगरा प्रास चड. मैं म्हणोंक सकता हूँ निजाय की म्हणोंक सकता हूँ. मनशान जेवचे उंड्या वरवीं मात्र न्ही बगार देवान उलोवचें हर एका उतरान म्हणना. जेजून म्हणचें तें तो बुकेन आसतना त्या बुकेच्या की प्रास कुडीची बूक ती नीज बूक ती ताचे प्रास तो सांगता. सैतान ताका नाडटा आसतना तूं देवाचो पूत वय जाल्यार ह्या फातराक उंडो जावंक फरमाय. देवाचो पूत वय तें उंडो जावन फरमावन तो उंडो जाता जाल्ले वरवीं देवाचो पूत तो जायना. देवाचो पूत तो ऑलरेडी आसा. आमकां समजूंक जाय. आनी जेजू सांगता ताका मनशान जियोवचें देवाच्या तोंडान तावन येवच्या हर एका उतरा वरवीं, उंड्या वरवीं न्ही. सर देवान उलयता वरेग आमी राखून रावता. देवा तुजो ताळो आयकून मस्त थेंब जालो हांवें. म्हाका तो आयकूंक कर. परत म्हजें काळीज लासचें बरी आयकूंक कर. केदाळा म्हजें काळीज लासलें. एमावसाच्या जागे त्या वाटेर वेता आसतना त्या शिसांचें काळीज लासलें. केदाळा म्हजें काळीज लासचें परी सोमी उलोवल्लो ताळो हांवें आयकलो. फकत काणये बरी ह्या टॅक्स्ट बुकां बरी वाचून गेलां ह्या देवाचें उतार हांव आयकूंक शकलां. म्हजें काळीज तें संतोशान उडलां. तें सोमी म्हजे कडेन उलयलो म्हणून सोम्याचो ताळो हांवें आयकलो म्हणून तें आयकूंक जावचें बरी. परत दोळ्यांनी दुकां येवचें बरी. सोमी म्हजो कितलो मोग करता. हांवें जियोवचें उंड्या वरवीं न्ही ताच्या उतरा वरवीं म्हणलें ताका जाणा आसा. देखून हांव आशेवन ताचे सरशीन येता आसतना म्हाका ताच्या उतरान तावन तो पसता. उतरान तावन म्हाका खावंक तो दिता. कोण पुणी वेळ नासतना खायनासतना रावतात की कोण म्हणी. वेळ नासली बिजी आसलीं सकाळ. एक सवाल विचारुया. आज हांगास बसून हें करता आसतना आमी डिस्कस करतले एकामेका कडेन. हांवें ते सवाल हाडले.
वेळ ना म्हणून कोण पुणी जेवी नासतना रावतात की जेवी नासतना रावल्यार कितें जाता कूड अस्कत जाता कूड अस्कत जाता अस्कत जाता अस्कत जाता कोण पुणी जेवी नासतना वेळ ना म्हणून सांगून दिसांगटले जेवी नासतना रावतात की रावती जाल्यार मरतात ते मरतात जेवंक खावंक नातल्लीं सबार जाणां त्या वरवीं मेल्लीं आसात मरतात खावंक नासतना पूण वेळ ना म्हणून सांगून खाय नासतना कोण म्हणी मेल्लीं आसात की इम्पॉसिबल कोणूच ना बिजी आसलीं तर कितें कुडी खातीर ते भूक लागतना जेवतात वेळ नासल्यार वेळ करतात ओके वस्तू संगती आसात आमकां वेळ ना म्हणटल्यांक वेळ आसा करची संगती आसात आमच्या गरजे खातीर आमच्या कुटुंबाच्या गरजे खातीर कोणी पिडेस्त जाता आसतना वेळ ना म्हणल्यांक वेळ करचेच पडटा हॉस्पिटलांत एडमीट जाता आसतना वेळ ना म्हणल्यांक वेळ करचेच पडटा तरी आमी शिकना मस्त जाणां आमी शिकना आमकां देव कालतें करून दी देवा मुखार रडोंक करून दी पाताक वळखोंक करून दी सभेक येवंक भक्तांच्या एकताराक बायबल स्टडीक मागण्याक आमकां वेळ ना सबारांक वेळ ना वेळ केल्या शिवाय वेळ मेळना प्रेयर वॉकाक वेळ ना हर एकाक वेळ आसा आमकां बिजनसाक वेळ आसा इश्टांक वेळ आसा पार्टी करूंक वेळ आसा उलोवंक वेळ आसा कितलो वेळ फोनाचेर ह्या सोशल मिडियाचेर फंक्शनांत वेळ आसा हेरा खातीर वेळ ना अत्म्याक पोसूंक देवाचें उतार आयकोंक अत्म्याचो पोस करूंक अत्म्याचें काण जावन आसलें देवाचें उतार घेवंक मागण्यांत देवा तावन घेवंक पवित्र आत्म्या तावन घेवंक आमकां वेळ ना वेळ ना तल्ले आमकां बळ ना भावार्थ ना मस्त जाणांक भावार्थ ना आनी भावार्थ आमचो सडे सुम्या म्हणटा आमी सगळां मस्त जाणां पूण भावार्थ कसो येवचो देवाचें उतार आयकल्ल्यान म्हण रोमाकाराक बरयल्ल्या पत्रांत 10व्या अध्यायान 17व्या वचनांत सांगता उतार आयकनातल्यार उतार वाचिनातल्यार उतार ध्यान करिनातल्यार देवा तावन आयकनातल्यार काळीज लासचे बरी उतार येनातल्यार कसो भावार्थ आसचो भावार्थांत अस्कत जातना हर एकांती अस्कत जाता देखूनच देवान थंयसर तें उतार दिलां आयजाया 40:31 कोण सोम्याचेर राखून रावतागी तांचें बोळ नवें जातलें गरुडा परी ती उबोंक शकतली धांवतलीं ती तक्षिणान चलतलीं पूण दोळ्यांक काळोख येवन ती पडची ना कोण सोम्याचेर राखून रावली सोम्याचेर राखून इल्लेशें चलता आसतना पुरो जातालें मस्तपटी पयलें देवान म्हाका फास्टींग करतना सयत 1 घंट्याच्या चड थोडे फावटी 1.5 घंटो चलोवंक म्हाका कितेंच कांय जायनासतना कर्शवणी येनासतना ऑफकोर्स ते फास्ट चलना हांव पूण तें चलता पूण देवान कृपा दिल्या सोम्याचेर राखून रावतल्यांक बळ मेळटा कुडीन ती बळ मेळटा अत्म्यान बळ मेळटा कश्टांच्या वेळाचेर सोसूंक बळ मेळटा तिरस्कार मेळटा थंय सोसूंक बळ मेळटा कळ्ळें बळ कुडीचें बळ मात्र न्ही अत्म्याचें बळ आमी उलोवचें चड अत्म्याचें बळ पूण कुडीन ती बळ मेळटा सोम्याचेर राखून रावल्या पूण राखून रावनातल्यान तें बळ आसना अस्कत वी गिव अप डेली ब्रेड क्रिश्चियन्स म्हणून एक शब्द हांवें आयकलो रिसेंट सबार पोट डेली ब्रेड क्रिश्चियन्स डेली ब्रेड आमकां गोत आसा
मन्ना म्हणून गो तसा डेली मन्ना तें कालें आमकां एक बूक मेळटा त्या बुकान तावन एका दिसाक एक वर्स आनी तातूंत एक टेस्टिमनी जावं येता या कितेंय आसता तें आमी करता आमचें डिवोशनल आनी तातूंत हांव ताचे आलोचना त्या हातूंत हांव एक उतार पावता की सोम्या तें वाडोवंक बोळ वाडोवंक दॅट इज द मिनिमम जीव दवरूंक बचाव करूंक कितें म्हणटात कितें मिनिमम इल्लेशें मोर्नांतलें बरें राखोंक आसा पळय तितलें तें डेली ब्रेड क्रिश्चनिटी म्हळ्यार पूण मस्त जाणांक आमच्या आतांच्या क्रिस्तांवांक मस्त जाणांक तितलें येना आयतारा मात्र तें बरोवन काडूंक ना परतून पळोवंक ना परतून आयकूंक ना रेकॉर्डींग पळोवंक ना बायबल स्टडीक आसना थोडीं बायबल स्टडीक आसता तितलें मात्र दुसरें कांयच ना सगळो हप्तो सगळो म्हयनो 4 पटी या 5 पटी केल्यार पावता गी कुडीक आमी जिवंत उरोवंक बळांत असो पावता की 4 पटी एका म्हयन्यांत 4 पटी या 5 पटी केल्यार कन्सिडरिंग आमी करता मस्त जाणा अँड वी वॉन्ट टू बी स्ट्रॉंग इन द लॉर्ड आमकां देवान काम करचें जाय आमकां अभिशेक जाय सगळ्यांत पूण देवा मुखार आमी राखून रावना सॅक्रिफायस करना ताचे मुखामळ सोदिना ताचे कडेन ताणें आशिल्लें बरी मागणें करिना आमचो वांटो आमी बदलिना आमकां कितें सांगता तें करिना बक्षूंक सांगल्यार बक्षिना मागणें कर मागण्यांत सोद म्हळ्यार आमी करिना उपास रावंक सांगल्यार करिना फास्टींग प्रेयर सगळ्यांत आपयल्यार त्या दाळा आमी येना आयिल्लींत थोडीं जाणां येता आयिल्लींत कालती करता पूण तांकां विसरवचो ना देव ओके तांकां खंडीत विसरचो ना देव आत्मीक काणकावंक मस्त जाणांक वेळ ना लास्ट स्क्रिप्चर आयचें हबाकूक चॅप्टर 2:1 तो सांगता लास्ट बट आणखी 2 स्क्रिप्चर्स आसा ताचे उपरांत हांव म्हज्या पाऱ्याच्या बुरुजाचेर उबो रावतलो पागोराचेर हांव स्थान घेतलो आनी तो म्हाका कितें सांगता आनी म्हज्या ग्राण्याक म्हाका कसली जाप दिता तें पळोवंक हांव राखून रावतलो ओके हांव राखून रावतलो तो राखून म्हणलो कोंकणींत वर्ड मिस जाला ओके राखून रावतलो हांव राखून रावतलो तो कितें म्हाका उलोवंक सांगता कितें सांगता म्हूण आनी एक स्क्रिप्चर हांवें मिस केला तो प्रोव्हर्ब्स आसा म्हणण्यांत चिंता कशें एक साकोर आपल्या धन्याच्या हाताचेर त्या धनिनीच्या हाताचेर एक साकर धन्याच्या तोंडाचेर कितें उतार येता म्हणलें पळोवच्या त्या साकरा बरी हांव राखून रावता सोम्या मुखार कितें तूं सांगताय सामुएलीन म्हणलें उलय सोम्या आयकता तुजो साकोर त्या परी राखून रावता तुजे मुखार तो कितें सांगता तें आयको तुजी खुशी कितें म्हणलें समजूं तुजें तावन घेवंक राखून रावता ओके लोकाच्या वांजेलांत 24:49 आमी जस्ट रेफरन्स दिवन हांव आखेर करूंक आशेता चड वेळ लांबोवंक म्हाका नाका आमी ध्यान करया ओके आमी ध्यान करया 24:49 अशें सांगता तुमी तुमचेर पवित्रत्व बापाचें तें बसावणें तें येता म्हणसर म्हज्या बापान बसायिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाटयतलो पूण सर्गींत हांव येवचें सक्तेन म्हणजे तें बसावणें तुमचेर तें जारी जाता म्हणसर पवित्रत्व तुमचेर येता म्हणसर तुमी बळवंत जायसर येवचें त्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावा जाय राखून रावा जाय बट वेट इन जेरुझलेम टॅरी इन जेरुझलेम राखून रावा खंयच्या खातीर तें येवच्या खातीर राखून रावले कितें तें राखून रावलें आपोस्तलांच्या कृत्यांत 1:8 आमकां पळोवंक मेळटा ताच्या पयलें मेळोंक आसूंक मेळटा तें राखून रावलें मागण्यांत तें रावलें सोम्या मुखार 1:8 वाचया आपोस्तलांची कृत्यां धर्नुतांची कृत्यां 1:8 सांगता कितें जेजू तांकां सांगता तुमचेर पवित्रत्वाचें आय थिंक आमकां तें बायाट येता जाल्यार हांव परतून वाचूंक वचना के दाळा तो पवित्रत्व तुमचेर येता गी ते दाळा तुमकां बळ मेळटलें
पूण तें बळ मेळच्या खातीर तुमी राखून रावंक आसा. आजकाल राखून रावच्या विशयान आमी कांय उलयना. कित्याक म्हळ्यार वी आर ऑल देवाचे सेवक, सभा सगळी आतांचे. देर इज नो पेशन्स. वी डोंट वॉन्ट टू वेट. वेट म्हणलो शब्द नाका. मुस्लिम सांगतात आतां वेटिंग ना न्ही हे. पवित्र आत्मा आयला न्ही हे. पवित्र आत्मा खंय आयला? पयल्या सभेचेर आयलो. संवसारांत तो आसा, सभेच्या वयर काम करूंक तो आशेता. पूण त्या मापान तो ताका अवकाश मेळोवना. कित्याक म्हळ्यार राखनात. कोणूच राखनात. कोणूच राखनात. ते बळ मेळटा तसर राखा म्हूण तांकां सांगलें तर आमकां केदां बळ मेळिल्लें? आमकां केदां पवित्र आत्मा त्या रितीन मेळिल्लो? तें आमी कोणी समजना. आमी फकत जानवायन अर्थ करून दिवच्या थियोलॉजिकल त्या संगतींनी तशें म्हणून सांगून आमी तशें रावता. पवित्र आत्मो आयले जाल्यार कितें पुरो जाता तें आमच्या मदें जायना. तर आसा जाल्यार कित्याक जायना? फकत म्हणूंक गी तें कन्फेशन करूंक गी. हिलींग अरंबार एक फावटी हांवें सांगलें. फकत म्हणूंक न्ही तें देवान केलां जाल्यार तें दिसून येता. मेडिकल प्रोफेशन प्रूव्स इट. एक्सरेंत दिसता, स्कॅनांत दिसता, तें दिसता. गूण जालां जाल्यार तें दिसून येजय. तें जाता पूण सर तुवें झुजोंक आसयत. तुजी तकली सांगता, तुजी चिंतनां सांगतात, तुजी आलोचना सांगतात, संवसार सांगता, मेडिकल रिपोर्ट सांगता तुका तें जावना म्हूण सांगून. तें जाता बरें एक तुवें झुजोंक आसयत. पूण तें झुजोन जैत मेळोन तुका तें हिलींग जालां म्हूण देवान तुका कळीत करून तें दाखोवन दिवता म्हणा सर. वाय शूड यू से एंड देन पूट अदर्स टू शेम, पूट युअर सेल्फ टू शेम? तें जायनातलें तुका. देखून पवित्र आत्मा आसले कडेन तें जायजें. तें पवित्र आत्मा आसले कडेन कितें पुरा दंड तुमच्या कथेन जालें गी तें जायजय. तें जायना जाल्यार आमी देवाचें मुखामळ सोदूंक जायजय. आमी राखून रावंक जायजय. सो ह्या स्टडीचो उद्देश तोच. देव म्हजे कडेन कितें उलोवन आसा गी तें हांव सांगूंक. आनी तें म्हज्या खातीर, आमचे खातीर, सगळ्यां खातीर. कोणाक पवित्र आत्मा सांगता आयकोचें कान कोणा कडेन आसा तें आयका. आयकनातल्यांक ती काणी जावन रावता. तें मागोवंक मोन येना, राखून रावंक मोन येना. पूण जर देव तुजे कडेन उलयता जाल्यार तूं एक निर्धार कर. दुसऱ्यांनी सांगिल्लें आयकोन या दुसऱ्यांनी कर कितें पुरा म्हणटात त्या प्रमाणे करूंक आसनाका. जर देव तुजे कडेन उलयता हें सारकें म्हूण तुका समजता. बेरियाचे ते क्रिस्तांव आसले ते कितें करताले? बिलिवर्स आसले ते संदेश येता आसतना ते निजगी म्हूण ते सोदताले. जर तूं सोद. फकत हांवें सांगिल्ल्याक न्ही, तूं सोद. देवा मुखार राखून रावचें म्हळ्यार कितें तें तूं करताय गी. तें मेळटा म्हणसर तूं करताय गी. हांव करते आसा गी, सभा करते आसा गी. करना जाल्यार आमी करूं. कितल्या जाणांक तें समजता, कितल्या जाणां कडेन देव उलयता आसा, पवित्र आत्मा उलयता आसा तें आमी करया. आमी एकामेका खातीर मागया. तें आमकां करूंक साध्य जायशें कर देवा. आमकां कुरपा दी. आमकां कुरपा दी. आनी तुजो ताळो आयकोंक राखून रावंक आमकां साध्य कर. बिजी आमकां वेळ ना म्हूण सांगून न्ही बगार. आमकां आयकचें जाल्यार, आमकां बोळ मेळत जाल्यार, आमकां अभिशेक जाय जाल्यार, आमकां कुरपा जाय जाल्यार, आमकां तुजें उगडापण जाय जाल्यार आमी राखून रावंक आसा. तुजो ताळो आयकोंक जाय जाल्यार, आमची काळजां लासाची जाल्यार तुजो ताळो आयकोंक जाय. आमकां भावार्थ सडाची जाल्यार तुजो ताळो आयकोंक जाय. तें आयकोंक आमकां साध्य कर. उरिल्ले ताळे पुरा स्तब्ध करूंक आमीच मौन रावप. तूं देव म्हणलें उडास दवर. तुजे मुखार येवंक आमकां तूं फाव कर. जाल्यार मागणें घेवन सोम्या मुखार आमी येवया. आमी राखून रावया ताचे मुखार. एकामेका खातीर मागया. एकामेकाक उत्तेजन करया. सोम्याचें मुखामळ सोदच्या खातीर, राखून रावंक साध्य जावचे खातीर, सगळ्यांनी बळवंत जावचे खातीर, ताचे अद्भुत असर आमच्या मदेगात जावचे खातीर, ताची महिमा परगट जावचे खातीर आनी आमी तें घेवन दुसऱ्यांक दिवंक सोदचे खातीर ताचे मुखार राखून रावया. सभा जावन राखून रावया. ह्या आमच्या शहराचेर ताचो प्रभाव पडचे खातीर, ताच्या सत्तेन वसोंक आमकां साध्य जावचे खातीर. पेद्रोनी जुआवन म्हणलें बरी जें कितें म्हजे कडेन आसा तें तुका दिता म्हूण सांगूंक
आमकां साध्य जावचे खातीर. जर ना जाल्यार आमी बेश्टे म्हणले वरवीं कितेंच जायना. देखून तें मेळचे खातीर आमी राखया, सभे खातीर राखया, सभे खातीर मागया, सभ्यांतल्या लिडर्सां खातीर मागया, देवाच्या सेवकां खातीर मागया, आमच्याच खातीर मागया. देवा साध्य कर आमकां त्या सुरवेच्या त्या सभे बरी महिमेवंत अभिशेकान भरिल्ली, तुज्या प्रेझन्सान भरलेली, अद्भुतां आश्चर्यां जावचें तसली, तुका मान आनी महिमा दिवचें तसली, तुका फावो आसली ती भिरांत आमच्या जिवितांत दिसून येवचें तसली, आत्मे बचाव करचें तसली, तसलो अभिशेक, तसली सकत, तसलें प्रेझन्स पवित्र आत्म्याचें आमचे मदें आसच्याक आमी तुका सोदता. तुजे कडेन तुका आमी उलो करता, उलो मारता, तुका समर्पण करता. आमचे मदें काम कर देवा. आमी खालतेपणी तुजे मुखार येता. तूं आमचे कडेन उलय, आमकां तूं बळवंत कर. बापा ह्या उतरा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. येता हांव तुजे मुखार, आमी कालती जावन येता हांव सोम्या. आमच्या काळजाची आशा तूं जाणाय. वी हंबल आवरसेल्व्स बिफोर यू. आमी मस्त पटी तुका राखून रावोंक ना. आमी थोडे फाटी उतार वाचला, थोडे फाटी ते डेली ब्रेड क्रिश्चनिटी म्हणलें बरी, दुसऱ्यांनी सांगलें तें बरें इल्लें एक उतार आनी ताचें एक्सप्लेनेशन आमी घेतलां इल्लेशें जस्ट टू एक उंडी शिताची केल्ले बरी आमी घेतलां. तातूंत इल्लें आमकां उत्तेजन जालां. पूण कशें तुजें तावन गेसय बरोवन आमच्या मापान तो जीव आमचे थंय आसूंक. तुवें आशिल्ले बरी जैतेवंत सभा, महिमेवंत सभा, तुका लबदल्ली सभा, तुजो मोग करची सभा, तुजी महिमा परगट करची सभा, दुस्मनाच्या सक्तांचेर जैतेवंत जावची सभा, जैतेवंत जावचो लोक आमी जावंक. फकत कन्फेस करन रावंक न्ही, बगार आमच्या जिणेंत तें दाखोवन दिवंक. सोम्या तुवें आमकां बळवंत करी जाय. आमचे सांगाता तुवें आसूंक जाय. आमचेर तुजी दिश्ट आसूंक जाय, तुजो हात आसूंक जाय, तुजे खातीर जळोवंक आमकां जाय. आनी तें जावचे खातीर तुजे मुखार राखून रावंक आमकां जाय. तशें राखून रावंक आमकां आशा तुवें दी जाय सोम्या. कित्याक तुज्या उतरांत आसा न्ही तुजी बरी खुशी करूंक आशा आनी सकत बळ ती पेसाड न्ही. टू विल एंड टू डू युअर गुड प्लेजर. तें आशेवंक, तें चिंतूंक, अत्रोगोंक आनी तें जावचें बरी करूंक तूंच आमचें थंय काम करताय म्हण. देवा आमचें थंय काम कर तें जावचे खातीर. आमचें थंय आशा तूं सडय सोम्या, सडय सोम्या, सडय सोम्या. आमचे थंय म्हजे थंय आशा सडय, आमचे थंय हर एकल्या थंय आशा सडय. ही स्टडी आयकतल्या हर एकल्या थंय तुजी आशा सडय सोम्या. तूं आपोड. तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर एक व्हड एक सैन, एक व्हड सभा, एक लोकांचो जमो तूं आसा कर. ह्या शहरांत तूं आसा कर, हेरे कडेन आसा कर सोम्या. बापा तुजें वर्तें काम जावन दी. तुजे मुखार राखून रावंक आमकां कृपा तूं दी. आनी राखून रावता आसतना बळवंत जावन आमचे खातीर तूं काम कर. द आयज ऑफ द लॉर्ड रन टू एंड फ्रो थ्रू आउट ऑल दी अर्थ टू शो हिमसेल्फ स्ट्रॉंग ऑन बिहाफ ऑफ दोज हुज हार्ट्स आर लॉयल टू. तुजी दिस्त संवसाराचेर हर एक कडेन ती गुंवते आसा. तुका कोण विश्वासी आसा, तुका सोदची कोण आसा, तांच्या पक्षान बळवंत रितीन काम करूंक तूं आशेताय म्हणलें तुज्या उतरांत तें नीज जावन दी सोम्या. आमकां उडास कर, आमचो उडास कर. आमचें थंय कितें उणेंपण आसा गी तें भरती करून दी सोम्या. तुज्या मुखार राखून रावता आसतना बापा साध्य कर आमकां. साध्य कर. आमकां डिसिप्लीन तूं दी. आमकां उणें उलोवंक, केदाळे उलोवन मागण्यांत जावं दी. तुका सांगोंक आमकां आमी कितें सूख शिकल्या गी तातूंत हांव सुटका आमकां दी. तूं सोमी, तूं सरस्पोर देव, सक्तेवंत देव म्हणलें उडास दोन तुजे मुखार मानान आनी भियान तगसून रावंक. तूं उलयता वरें आयकोंक सोमी. बी स्टील एंड नो दॅट आय एम गॉड म्हूण तुवें सांगलें. देखून तें आयकोंक आमकां साध्य कर. आमकां तें पेशन्स हितून दी. आमकां तें सोंसणिकाय हितून दी राखून रावंक. आमकां राखून रावचें म्हळ्यार कस जाता सोम्या. मस्त पटी कस जाता आमकां. म्हाका कस जाता, आमकां सगळ्यांक कस जाता. आमकां राखून रावंक कृपा तूं दी. आमकां शिकय सोम्या. तुजो वांटो आमकां शिकय. मैजेक तुवें तुजो वांटो शिकयल्ले बरी. आमकां शिकय, म्हाका शिकय, आमकां हर एकल्याक. पवित्र आत्मा आयकोन उलोवचें तें आयकोवचें कान आमकां
आनी विदेय जावचें तें काळीज आमकां जिवीत आमकां सगळ्यांक दी म्हाका तूं दी म्हजें तावन तें आरंभ जावन आमकां हर एकल्या तें विस्तारूं दी आनी हर एकल्या तावन तुजें वर्ती कामां जावं दी तुजी खुशी जावं दी तुका दादोसकाय आमच्या तावन मेळों दी हें सर मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तच्या वर्त्या उसल्या नांवान आमेन आमेन.